बर्थडे लागीं पावता पावता म्हाका दिसता तुका एक गिफ्ट कहो मेळलेल्या भाशेन तुज्यो ज्यो आसले पळय ते NDZ जाले ते केलेल्या तुजो रिएक्शन कितें तेजेर? खरंच आम्ही मांद्रे मतदारसंघाचे तमाम नागरीक आहात ते खूब हॅपी आहा. हांवूय चड खुशी आहा कित्याक आमचो जो डिमांड आसलो इवन एसेंब्लीक जे हांवें मांडलेले आनी जे प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केल्ले ते तेणी खरें करून दाखयलें. ताका लागून आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टराचे हांव धन्यवाद म्हणटा, मना काळजांतल्यान धन्यवाद. हांव खूब चड हॅपी आहा कित्याक नाजाल्यार कशें आसतलें एकाच सरकारान आसून जितले डिमांड करून ते जायना आनी लोकांक डिफिकल्टीज फेस करची पडटली फुडें. हे खंय तरी तेणी अंडरस्टँड करून खरेंच हे सेकंड टायम जाला. जेन्ना फर्स्ट टायम पेडणे झोनींग प्लॅन केल्लें तेन्नाय तेणी अशेंच आमचे जेन्ना डिमांड आसलो तो तेणी आयकोन घेतलेलें आनी खरेंच आमकां न्याय दिल्लो. आयज म्हणजे काल जे नोटिफिकेशन ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आवट जाला तेचेर मुद्दाम पळयलां की मांद्रे मतदारसंघात हरमल मांद्र्या आनी चोपडे मेजर जे NDZान जे चेंज ऑफ झोन जाल्ले ते परत रिस्टोर केले आनी रिस्टोर करून परत ते NDZ आसा तशेंच परमनंट. आनी म्हाका आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टरांनी म्हटलें की ते आमी फॉरेस्ट रिजर्व करूंक सोदता म्हणून. म्हणजे जे फोन केलो हय फोन केलो आनी म्हाका काल फोन केल्लो आनी फोन करून म्हाका सांगलें तेणें की जी तशें तुजे डिमांड्स आसा ते फुलफील केले आनी तुज्या बर्थडेच्या पयलीं तुका हे गूड न्यूज दिवपाक जाय आसलें. तर तेणी इमिजिएटली नोटिफिकेशनूय धाडलें आनी खरेंच तेणी आपले उतर राखले. ताका लागून हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचे तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे. कित्याक हांवें हे जेन्ना TCP मिनिस्टराक म्हटलें तेन्ना चीफ मिनिस्टराक म्हटलें पूण आमचे चीफ मिनिस्टर सांगलेलें म्हाका तो करतलो. सो ते प्रमाणे आमी खूब खूश आहा, हॅपी आहा की आमचे जे डिमांड्स जाल्ले फुलफील जाले. आनी परत एकदां धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टर. बर्थडे गिफ्ट कसो तुका? म्हाका हेच्या व्हडलो गिफ्ट आनी काय आसचो ना कित्याक हो सगळ्यांत व्हडलो गिफ्ट. कित्याक तुमकां खबर आसतली जर हे लँड जर कन्वर्ट जाल्ले म्हणजे NDZ सगळे जे म्हणजे कन्वर्जन केल्ले ते जर थंयसर जर कन्स्ट्रक्शन जर येयलेलें जाल्यार गांवाचे गांव उद्ध्वस्त जातले आनी गांवांक त्रास जातलो. जे स्थानीक आमचे गोंयकारपण आहा ते उरचे अस्तित्व उरचें नासलें आनी हे लक्षांत घेवन हे डिसिजन खरेंच योग्य आनी बरोबर घेतला. सो आपणे TCP मिनिस्टर आपल्याचे उतर धरले म्हणटा ते डेफिनेटली तेणी उतर दवरले आपले आनी ताका मना काळजांतल्यान परत एकदां धन्यवाद. फाटली इतली वर्सां जेन्ना ज्या टायमार सावन आमदार जालो ही आंदोलनां तूं करीत आसा. पयले ते एक विशयाचेर आल्या ह्या विशयाचेर. सो हाव डू यू सी दीस इज आंदोलन तूं म्हणूंक शकता. पळय कशें आसता जेन्ना तूं रिस्पॉन्सिबल आमदार आसता म्हणजे तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता तुज्या मतदारसंघाची तेन्ना खंय तरी कितें म्हणजे गांवा खातीर कितें बरें आसतलें कितें वायट आसतलें कॉन्स्टिट्युन्सी कितें बरें कितें वायट हें तुका खबर आसूंक जाय. कित्याक आयज चड कन्वर्ट जाल्या उपरांत चडशें दिसना. आयज कन्वर्ट जालें पूण जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येतलें आनी जेन्ना भायले लोक येवन हांगा सेटल जातले तेन्ना याद उरता अरे बाबा त्या टायमार आमदार कोण आपलो रे काय म्हणून तो त्या टायमाचेर विचार येतलो आतां येवचो ना. सो ते खंय तरी लक्षांत घेवन आमी आंदोलन गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट आहे न्हू आमी जस्टीस मागलेले आनी जस्टीस आमकां प्रत्येकदां वेळोवेळ ह्या सरकारान दिल्लें आसा. हाऊ वूड यू रिएक्ट ऑन दीस इश्यू लायक एके टायमार जीत इज अ प्रॉपर्टी डीलर म्हणटाले पूण आयज त्याच जितान हे दोंगर सांबाळपाक हे कार्य केलेलें आसा. पळय जेन्ना बिझनसमॅन आसता खंयचोय बिझनस तेन्ना मायंडसेट बिझनस मायंडसेट आसता म्हणजे बिझनस आपूण पयशे कशे करतलो बिझनस कसो करतलो. आनी जेन्ना तूं समाजकारणान येता तेन्ना समाजा खातीर कितें बरें आनी कितें वायट हे फोकसान येता. म्हणजे जर तूं समाजकारण करपाक तूं देवला जाल्यार म्हाका तुवें लोकांचें चिंतचें पडटा आनी त्याच प्रमाणे हांवें चिंतलां. आनी ह्या दिसांनी आमी पळयलां की TCP मिनिस्टर खूब चेंजीस करीत आसा. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन चेंजीस म्हणल्यार म्हणजे रिसेट पत्ते हाडटा जे कितें फाटल्या दिसांनी ताणें काबेलो सीन केले काल आल्दोना केले तुमचेंय केले. सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? पळय तूं एसेंब्लीन नोटीस केल्यार खबर ना हांवें तेंच सांगलेलें. पळय हांव तेन्नाय म्हटलें आनी आयजूय म्हणटा हांगासर TCP मिनिस्टराची मिस्टेक ना किंवा आनी कोणाची मिस्टेक ना.
हे कोण एजन्सीज येतात एजन्सीज जेन्ना गुगल मारून तूं करता म्हाजी तितलीच रिक्वेस्ट आसली ऑन फील्ड ऑन सायट जर वयशीत जाल्यार रियलिटी कळटा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तेंची DCPची टीमीन हे ऑन फील्ड ऑन ग्रावंड वचून हे सगळे सर्वे केला तेन्ना हे इश्यूज कळ्ळे ताका लागून आतां पळय हरमला येदो व्हडलो 3 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाली ती रिस्टोर केली तेणी प्लस तेणी थंयसर ग्रावंड भुरगे खेळटाले ते ग्रावंड म्हणून नोटिफाय केला आतां ड्राफ्ट नोटिफिकेशन ग्रावंड म्हणा प्ले ग्रावंड म्हणा तशीच क्रिमेटोरियम म्हणून आसा म्हणजे ऑन फील्ड गेल्या उपरांत कळटा बाबा एक्च्युअल फॅक्ट कितें तें त्या प्रमाणे तेंच्यांनी ऑन फील्ड वचून तेंच्यांनी व्हेरीफाय केला म्हणून हे गोश्टी जाल्या सो TCP मिनिस्टराची मिस्टेक ना हितून हांवें तुका कितें सांगलां जेन्ना एजन्सी खंयची एपॉयंट करता ती एजन्सी तुका खबर आहा म्हणजे गुगलाचेर पळोवन म्हाका सांग कोणी भायल्या स्टेटींतली एजन्सी येतली ताका गोंयांतलें कितें खबर आसतलें सो त्या प्रमाणे आमी जो डिमांड केला तो फुलफील जाला आनी म्हाका त्या टिमीन काम तशें काम केलें हॅपी टुडे 100% हॅपी व्हेरी मच हॅपी